आमकां ऑन प्रायोरिटी बेसीस आमी क्लीन करपाक बरें घेतले. पंचायत जालीच, पूण आमी ज्या पद्दतीन आमी हें करता आसा तें हांव केलें मरे. हांव बीजेपी खातीर वावुरता, हांव बीजेपीचो कार्यकर्तो आनी ह्या पंचायतीचो एक सरपंच. आमच्या ह्या लोकल वार्डाचे मेंबर ही एरिया जी पडटा ते संपदा नायक म्हणून, वार्ड नंबर 6. आनी तेणें ऑलरेडी एमएलए कडेन गेल्लें आहा. तें एमएलए हेल्प घेवन, डब्ल्यूआरडी हेल्प घेवन, within a few days we are going to clean this. आनी त्या शिवाय आमचे पंचायतीचें जें लक्ष आहा, आमी पंचायतीन आमी डिसिजन घेतले, पूण आमदारान घेतले म्हणल्यार पयलीं आमदारान जें कितें तें थ्रू डब्ल्यूआरडी जावप एकदम बरें जातलें, तें वेवस्थीत जातलें. आनी डब्ल्यूआरडीचें लक्ष आहा. इवन फाटीं सुद्दां गणेश चतुर्थी टायमार हांगा सगळे गणपतीचें विसर्जन हांगा जाता. हो तो मेन प्लेस जाला. पयलीं आमी थंय करताले स्विंगात तळयेक. आतां ही नवी बांदून फक्त ही गणेश विसर्जना खातीर मुद्दाम बांदले आसा आनी विसर्जन हांगा जाता. फाटीं मुर्ती हांगा खूब आसल्यो आनी फाटीं आमदारान लीड घेवन निवळ केल्लें, पूण परत खंय तरी अशीक जाल्ली आसा आनी आमी 100% करून घेतले. दावोली झर म्हणल्यार फेमस. आमचे दवोलीचे गणपती जावं माडगांवचे गणपती येवन हिंगा विसर्जन करता. आमकां डब्ल्यू आर डीने बरी एक संदी दिल्ली, बरी बांदून दिल्ली आनी एक ब्युटिफूल केल्ली. आनीक आमचे एमएलएन आमकां पेपर्स घालून सगळे दिल्ले, ग्रिल्स लायिल्ले, रेलिंग्स लायिल्ले. आनीक पयल्यार गेल्यार ह्या दिसा हे झरीन भरपूर कचरो आसा. हे आमचे दावोलेचे भायले बी भुरगे येवन हांगा जे कितें कितें वायट वायट करता आनी कॅनां उडयता, बॉटल उडयता. आमी सांगपाक शकना कितें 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 करता पळय ते. आमचे दावोलीन ही एक झरी ही फेमस. म्हाका दिसता आमी खुबदां आमी क्लीन केल्ल्या, पंचायत लेवलाचेर क्लीन केल्ल्या, इवन एमएलए लेवलाचेर क्लीन केल्ल्या, तरी आसतना लोक सजमाना. ही आमची एक हे उदक आरशा भाशेन दिसता, जे तोंड पळयल्यार तेजें रिफ्लेक्ट जाता तोंड, इतलें क्लीन उदक आसा. आमचे रिपोर्टर भावान तें उदक दाखयलें तुमकां, घडये दिसतलें पळय. आमी फोट मारता जाल्यार तें उदक दिसतलें आनी तितून बरी मासळी आहा. आमचे चिकाले म्हणटा, ते पयले चिकाले म्हणटाले, ते सुद्दां तेमी व्हिडिओ केल्ले आहा, ते तुमकां पळय दिसतले. म्हाका दिसता आमी एक दखल घेवन, आमचेय पंचायतीन दखल घेवन एक कॅमेरा बसयल्यार म्हाका बरो दिसता.